सगळ्या गोंयकारांक येवकार. आज तुम्ही सकाळी पळयलां आसतले अंजुना हांगा बंद गांवकारांनी डिक्लेअर केल्लो आनी आयज चडशे अंजुना बंद आसले. हेचे कारण की आयज जे अंजुनाच्या लोकांचेर जे संकट येयला, तांकां जी डेमोलिशन ऑर्डर येयला, ताका लागून लोक भयभीत जाल्ले आसा. तेंच्या मनान भंय निर्माण जाल्लो आसा आनी आयज तेंच्यांनी एक प्रोटेस्ट कॉल आउट केल्लो, म्हणजे एक बंद कॉल आउट केल्लो. ताका आमीय गेल्ले, हांवूय गेल्लो, आमचे आरजीचे भुरगे आसले त्या वाठारांतले. आनी हे चल्लां आसतना मोदी आफ्टर 1-2 वरां जाल्या, 1.5 वर जाल्या उपरांत कलंगूटचो MLA मायकल लोबो आनी शिवोलेची MLA दिलायला लोबो ही दोगांय जाणां थंय पावली. आनी मायकल लोबो आपलें भाशण दिवपाक लागलो आनी तिणें आपलें भाशण दिलें. मागीर दिलायला लोबोनूय आपलें भाशण दिलें. मायकल लोबो घुंवडोन लोकांक सांगतालो की आतां CMची मिटींग घेतले, 12 जाण तुमी जे गांवचे 175+ स्ट्रक्चर कितें आहा ती 12 जाण तितूंतले येया, आमी CM कडेन डिस्कस करया आनी तुमचे कितें डॉक्युमेंट्स आहा ते घेवन या. मागीर CM कडेन बसून आमी डिसायड करया खंय की नोटिफिकेशन काडपाक लावया की कसले डॉक्युमेंट लागता, ते कोर्टाक कसले डॉक्युमेंट जाय हें लिगल करपाक. आनी 15-20 मिनटां तो उलयलो आनी तेजी बायल दिलायला लोबो जी शिवोलेची आमदार आसा, म्हणजे अंजुना विलेज तिकाच लागता, ती उलयली 2-3 मिनटां, 4-5 मिनटां उलयली. चड उलोवंक ना, कित्याक तिणी आपणाक उलोवपाक जावचें ना म्हणून आपल्या घोवाक घेवन येयल्ली. ही जी बंटी बोबलीची जी जोडी आहा पळय, ही जोडी कितले डेंजर आसा गोंयकारांक हें सांगपाची गरज ना. ह्या बंटी बोबलीच्या जोडयेन हेच्या पयलीं इलेक्शनाच्या पयलीं कशे लोकांक फटयल्ले, कशे BJP सोडून काँग्रेस जॉयन जाले, काँग्रेसचे टिकेट्स घेतले आनी कशें सेटींग केलें आनी सेटींग करून परत BJP वांगडा गेले आनी कशें देवाक फटयलो, खुर्साक फटयलो, महालक्ष्मी देवीक फटयले, लोकांक फटयले, आपल्या कार्यकर्त्यांक फटयले, सगळ्यांक फटयले आनी BJP जॉयन जाले. सो ह्या मायकल लोबोचेर विश्वास कितलो दवरपाचो हो एक प्रश्न पडटा आनी हे लोकांक म्हाका दिसता आतां तरी विश्वास उरलेलो ना आनी ह्या फुडें लोकांक तेजेर विश्वास हाडचो ना. पूण आयज जर आमी प्रोटेस्टाक पळोवपाक गेले जाल्यार मायकल लोबो घुंवडोन गजाली सांगतालो, काणयो सांगतालो. मोदी तेणी हें म्हटलें, जेन्ना ताका एका लोकलान क्वेश्चन केलो तेन्ना तेणी हें म्हटलें की आमी अंजुना आसा ते अर्बन हितून घालुया म्हणून. अर्बन म्हटलें कितें? अर्बन म्हटल्यार ताका ODPन, तेचो अर्थ कितें? ODPन घालुया. इनडायरेक्ट तेचो अर्थ की अंजुना जशें आयज कलंगूट आरपोरा जे ODPन घातला पळय तशें हें ODPन घालपाचो तेचें म्हणणें आसलें. म्हणजे गांव जर CRZ 3 करया, 2 करया आनी कितें कितें तो गजाली उलयतालो. जेन्ना एका अर्बनाचे गजाल जाले तेन्ना थंय बसलेली एक लोकल आंटी, तिणी विचारलें ताका, एक बायल आसली, तिणी विचारलें की अर्बनायझेशन जाल्या उपरांत दिल्लीकार परते जातले, भायले लोक परते जागे घेतले, तेचें कितें? जाल्यार मायकलान आन्सर दिलो की विकता कोण जागो. आनी आतां घेतला ते कोण? म्हटल्यार मायकल लोबो म्हणपाक सोदता की गोंयकार जागो विकता आनी तो आतां दिल्लीकारांनीच घेतलेलो आसा. सो हें जेन्ना हांवें आयकलें, हांव बसलों थंय, तेन्ना हांवें मायकलाक क्वेश्चन केलो की जागे विकता ते बरें आसा, पूण विकू नाका म्हणून, विकूंक जायना म्हणून तुमी कायदो हाडला काय? तुमी लँड प्रोटेक्शन बील कित्याक हाडूंक ना? लँड सिलींग एक्ट कित्याक हाडूंक ना? आतां केरळान लँड रिफॉर्म्स एक्ट आहा पळय, तितून क्लियर कट बरयला की एक फॅमिली आहा ती मॅक्झिमम आतां तेंचे 15 acres ऑफ लँड ते होल्ड करपाक शकता आनी जर व्हडली फॅमिली आसा जाल्यार 20 acres ऑफ लँड. केरळाची एरिया केदी आसा आनी गोंयची एरिया केदी आसा. जर गोंयान हो लँड सिलींग एक्ट ना लँड प्रोटेक्शन एक्ट जर येयलो जाल्यार भायल्यान जे कोण दिल्लीकार येतात, बिल्डर लॉबी येतात, नाजाल्यार कोण मायग्रंट येतात जे इन्वेस्ट करता गोंयान पयसो, सो तांकां मॅक्झिमम जर आमी तो रेशो घेतलो, लँड रेशो घेतलो गोंयचो आनी केरळाचो, जाल्यार गोंयान तांकां 1/2 एकर पासून लँड मेळची ना घेवपाक. आनी जर तांकां 1/2 एकर लँड घेवपाक जर मेळना जाल्यार म्हाका दिसना खंयचोच दिल्लीकार गोंयान येतलो आनी जाग्यान इन्वेस्ट करतलो म्हणून, भायल्यान कोणूय येतलो आनी इन्वेस्ट करतलो म्हणून.
आनी खंयचोच गोंयकार तो विकतलो म्हणून. जर भायरूच ना जाल्यार विकतलो कोणाक विकतलो? गोंयांत आयज जर गरज आसा जाल्यार लँड प्रोटेक्शन एक्टाची आनी लँड सिलींग एक्टाची. कित्याक गोंयांत आमची लँड रिसोर्स आसा ती सगळ्यान आयज कमी जाल्ली रिसोर्स आसा. म्हादयचें उदक जशें कमी जाता आनी जशें उदक गोंयांत कमी आसा तशें आनी एक मोस्ट इम्पॉर्टंट रिसोर्स जो आमचो दिसान दीस कमी जायत आसा दॅट इज लँड. आनी हेचेर गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा. मायकल लोबो क्वेश्चन केलो, मायकल लोबो कडेन आन्सर नासलें. ताका लँड सिलींग एक्ट म्हटलें जाल्यार तो वोट करून तो स्पीचलेस जालो आनी दुसरेच काणयो सांगपाक लागलो. मागीर तो म्हणूंक लागलो की आमी CR-झॅडाचें हें करता, तुमी RG आमकां सपोर्ट दिया. तेन्ना हांवें मायकल लोबोक सिंपल सांगलें की आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान गेल्या एसेंब्लीन, ही एसेंब्ली जावच्या पयलीं जी एसेंब्ली जाल्ली व्हडली एसेंब्ली म्हाका दिसता जुलयान जाल्ली पावसाची मॉन्सून सेशन, तेन्ना आमी लँड प्रोटेक्शन जे बील आसा हें बील आमी घातलेलें एसेंब्लीन घातलेलें. तें ह्या बीजेपीच्या सरकारान म्हणजे मायकल लोबो आनी हेचे जे गँग आसा, ही जी टोळी आसा बीजेपीची, हेंच्यांनी ते टेबल करूंक ना, डिस्कस करूंक ना. त्याच्या पयलीं फर्स्ट एसेंब्लीक 2022 जेन्ना एसेंब्ली जाल्ली तेन्ना आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन पोगो बील घातलेलें. तितूनय गोंयकारांक लागून बिझनसाचे लायसन्सीस जावं, गोंयकारांक लागून भोंवडात जागे जावं, कंपल्सरी गोंयकारांक आसपाक जाय म्हणून तें बील आसलें, पूण तें बील तेणी हाडूंक ना. मायकल लोबो इंडियनाचे गजाली सांगपाक लागलो. जसो तो घाटयांक आयज इंडियनाच्या नांवाचेर आयज इल्लिगल वोटींग कार्डां करून दिता, लोकांचे गोंयकारांचे जागे एन्क्रोच करपाक दिता, जागे ग्रॅब करपाक दिता, इल्लिगल धंदे करपाक दिता, बिचाचेर मसाज पार्लर करपाक दिता, रस्त्याचेर चोडवां विकपाक दिता, रस्त्याचेर ड्रग्स विकपाक दिता. हे सगळे जे कलंगुटान जे चालू आसा, मायकल लोबो आतां 12 वर्सां जाली MLA आसा, जाल्यार हेका फुल्ली रिस्पॉन्सिबल हो मायकल लोबो आसा. हो मायकल लोबो लोकांक थंय काणयो सांगता की आतां CMA कडेन वचून आमी तेचो सुटावो करया म्हणून. एवरी टायम जेन्ना इलेक्शन येता आनी असलो इश्यू जाता तेन्ना मायकल लोबो ह्या बीजेपीचो एजंट कसो वावरता. कोस्टल लायनीच्या लोकांक जर आयज कोणें फोंडान घातला, कलंगूट जावं, बागा जावं, नाजाल्यार आतां अंजुना जावं, शिवोलची कोस्टल लायन आहा, हेंकां जर फोंडान घालपी कोण आसा जाल्यार मायकल लोबो आसा. कित्याक हो बीजेपीचो एक नंबरचो एजंट आसा, एक नंबरचो एजंट. ह्या खात्रीपूर्वक म्हणटा, तेका रिजन आहा. कित्याक हे एजंटाक बीजेपीन हेच्या पयलीं काँग्रेसीन धाडलेलो, काँग्रेसी वांगडा सेटींग केलें, तेका 2 सिटां दिवपाक लायली आनी मागीर तेका इलेक्शन जालें तसो तेका परतो हाडलो आनी तेणी बाकीच्या MLAंक घेवन तो येयलो. आनी हें सगळ्यांक खबर आसा की ही डील कोणें क्रॅक केलें आनी मायकल लोबो कित्याक गेल्लो आनी हें प्री प्लॅन्ड आसलें म्हणून. आतां मायकल लोबो थंय येयलो आयज 1.5 वर्स जालें. ते लोक 1 ते 1.5 वर्स जाले हे लोक लोकल MLA कडेन मायकल लोबो कडेन वयता. अंजुनाचे लोक 1.5 वर्स जाले आपले प्रॉब्लम्स, आपलो इश्यू घेवन ते लोकल MLA कडेन दिलायला लोबो कडेन वयता. जाल्यार 1.5 वर्सान हो मायकल लोबो फक्त तांकां एकूच गजाल सांगता अर्बनायझेशनाचे, म्हणजे अंजुना आसा ते अर्बन करून उडोवया म्हणटा तो. अंजुना आसा ते अर्बन करून उडोवया म्हणटा. ते लोकांक मान्य नासलें. ते लोक एक्सेप्ट करिना की अंजुना हो जो गांव आसा तो गांव कलंगूट आनी कानोळे जसो पाड घातल्या तसो पाड घालपाचो ना म्हणून लोकांनी ते ऑपोज केले. आनी आयज हो परतो येयला आनी परते तेच काणयो सांगता. आतां कितें आसा गजाली भितर अशें आहा की थंय लिगल आसा, इल्लिगल आसा, ही गजाल वेगळी आहा. पूण जर गोंयकार थंय आपलो धंदो करता, गोंयकार जर आपले पोट थंय चलयता, भितरल्या सगळ्याच गोंयकारांनी काय मायग्रंटांक धंदो विकूंक ना, सगळेच गोंयकार काय पांयार पांय उडोवन थंय पयशे जोडिना. हार्ड वर्किंगूय गोंयकार आसात, तेंची थंय घरांय आसात, तेंच्यांनी रुम्सूय काडलेले आसा आनी हे सगळे गजाली टुरिजम म्हटल्यार थंय जाता. आतां थंय लिगल आसतले थोडे गजाली, इल्लिगल आसतले, तेजेर आमी डिस्कशन करया नाका. कित्याक आयज जो सरकार बीजेपीचो सरकार जो थंय येता आनी जी ड्रामा करता ही पयली एक्सपोज जावपाक जाय. सगळ्यांक खबर आसा पर्येमळ ह्या गांवांत एक फीश मील येताली आनी ती फीश मील
ऑपोज जाताली आनी ती ऑपोज केली. रेव्होल्युशनरी गोवन्सूय थंय गेल्लो, मागीर बोवाळ जाल्लो, पंचायतीनूय ती ऑपोज केल्ली आनी ती फीश मिल तितून सगळे पॉलिटिशनाचे PA सगळे इन्वॉल्व आसा. सगळ्यांक खबर आसा की फीश मिलाचो जो कुंकळे प्रोजेक्ट चल्ला, कुंकळे जे फॅक्टरीज चल्ला ते मोस्ट पोल्युटींग आसा. भितर वास पडला, शेतां पाड जाली, बांयो पाड जाले, तळी पाड जाली, वॉटर टेबल पाड जालो आनी सगळ्यांत मोस्ट पोल्युटींग जे आसा ते फीश मिलाचे फॅक्टरीज आसा. ती सेम फॅक्टरी एका बऱ्या गांवांत, ज्या गांवांत सकयल न्हंय आसा, सकयल लोक शेतां रोयता, त्या डोंगराचेर लोक काजी रोयता, सकयल भाजी रोयता आनी सकयल जी न्हंय आसा तेचे उदक पंप जावन लोकांक वयता आनी तेच अपस्ट्रीम म्हणजे वयल्या भागांत थंयसर हे फीश मिलाक तेंच्यांनी ऑपोज लोकांनी केल्लो. पूण ह्या BJP सरकारान कितें केलें, लोक ऑपोज करता म्हणून ते BJP सरकारान हो जो फीश मिल प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट सर्वे नंबर 23/1 ह्या सर्वे नंबरान येता तो खोला आनी बारशे ह्या गांवाचे थंयसर तो मदीं पडटा, सामको बाउंड्रीचेर पडटा. सर्वे नंबर 23/1 हो सर्वे नंबर पार्ट नॅचरल कवर आनी पार्ट नो डेव्हलपमेंट झोन हेतून आहा. कित्याक आमी त्या सायटीचेर गेल्ल्यान तेका लिटरली असो सामको स्टीप स्लोप आनी सकयल्या वाटेन न्हंय आहा. जाल्यार नो पार्ट नॅचरल कवर आनी पार्ट नो डेव्हलपमेंट झोन आसा ते तेंच्यांनी कन्वर्ट केले ह्या कंपनीक लागून, ह्या फॅक्टरीक लागून आनी ते सेटलमेंट केले. आनी कित्याच्या अंडर, IPBच्या अंडर, म्हणजे सिंगल विंडो क्लियरन्स. म्हणजे ते कंपनीक ते लँड कन्वर्ट करपाक 100 डिपार्टमेंटांनी नाजाल्यार अर्ज करपाचे, एप्लिकेशन करपाची गरज ना. ते कंपनी चालू जाल्या उपरांत तांकां चालू करपाक तांकां 100 कडेन धांवपाची गरज ना, तांकां फायरान वचपाची गरज ना, तांकां FDAन वचपाची गरज ना, तांकां आनी खंयच्या डिपार्टमेंटान सगळे सिंगल विंडो क्लियरन्स हो सरकार तांकां दिता. अशे कितलेशेच IPBचे प्रोजेक्ट आहा जे ऑर्चर्ड लँडाची सेटलमेंट केला, एग्रीकल्चर लँडाची सेटलमेंट केला, मागीर बफर झोनान असले, गार्बेज झोनाच्या बफर झोनान आसता ते तेंच्यांनी तांकां सेटलमेंट केला, थंयसर प्रोजेक्ट एप्रूव केला. अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट आसा जे तेंच्यांनी जागे आनी झोन चेंज करून तांकां हेल्प केल्ली आसा विदाउट एनी डिमांड, विदाउट एनी एप्लिकेशन व्हडलें. जाल्यार हे जे लोक आमचे गोंयकार आसा, मायकल लोबोच्या प्रमाणे जर तो आयज बारीक बारीक गजाली सांगता नोटिफिकेशनाची, जाल्यार ह्या लोकांक लागून, आमच्या गोंयकारांक लागून कायदो कित्याक तुमी करपाक शकना? हेच्या पयलीं कितल्याशाच जाणांक वाचोवपाक लागून तुमी कायदे केले. आतां लालाकी बस्ती असले कितलेशेच घाटयांचे बस्ती जे गोंयांत जाला, कारगील आसा, मागीर लालाकी बस्ती आसा, कारगील म्हण प्रायवेट लँडाचेर आसा, मागीर लालाकी बस्ती आसा, मोती डोंगर आसा, जुवारी नगर आसा, मागीर फुकट नगर आसा म्हापसाचे, तशें तालिगांवची झोपडपट्टी आसा, तशी कुडचड्याची झोपडपट्टी आसा, तशी उजगांवची झोपडपट्टी आसा. हे सगळे झोपडपट्टे जे गोंयकार घाटयांचे आसा पळय ते झोपडपट्टे रेग्युलरायज करपाक तुमी असेंब्लीन कायदो हाडपाक तयार जाले, कोड ऑफ कॉमन्दादान अमेंडमेंट हाडपाक तुमी तयार जाले, कोणाक घाटयांक वाटोवपाक. पूण गोंयकारांक वाटोवपाक तुमच्याकडे कायदो करपाक जायना. तुम्ही फक्त येतात थंय बंटी बबली दोगांय जाणां भाशण करता, CM कडेन मिटींग करतले, 12 जाणांक व्हरतले आनी कांयच फायदो करपाचेच ना. आतां 12 जाणांक व्हरून कांयच फायदो जावपाचो ना. एका हिस्ट्री आहा. पर्यमळाचो तुमकां एक डॉक्युमेंट दाखयता. हो IPBचो जी मिटींग जाल्या तेचो डॉक्युमेंट आसा. ह्या डॉक्युमेंटान क्लियर कट हांगा जर तुमी पळयत जाल्यार हो सर्वे नंबर 23/1 इज इयरमार्क्ड एज पार्ट नॅचरल कवर अँड पार्ट नो डेव्हलपमेंट झोन. एक क्लियर कट हांगा बरयल्लें आसा आनी हे तेंच्यांनी आतां IPBच्या अंडर अप्रूव केला. म्हणजे थंयच्या लोकांक फोंडान पडोनी, लिटरली फोंडान पडोनी. आतां टुरिजम ह्या अंजुना येवया. आतां अंजुनच्या लोकांक आनी कोस्टल लोकांच्या, कोस्टल बेल्टाच्या लोकांक ह्या मायकल लोबोन आजून पर्यंत कशें पिशान काडलेल्या. 2018 सालान जेन्ना एक प्रोटेस्ट जालो स्पीड गव्हर्नराक लागून, व्हडलो प्रोटेस्ट जालो की लोकांनी सांगलें की आमकां स्पीड गव्हर्नर नाका म्हणून. तेन्ना 2-3 दीस कितें तरी चल्लो तो प्रोटेस्ट. हजारांनी टॅक्सी भाव आमचे ते हेचेर येयले, प्रोटेस्टाक येयले आनी ते प्रोटेस्टाक येयल्या उपरांत तिसरे दीस काय चवथे दीस मायकल लोबो येयलो
मायकल लोबो येयलो आनी थंयसर तेणी रिटर्न अश्युरन्स दिले, कितें तरी पेपराचेर तेणी थंय सायन मारली हजारांनी लोकांच्या टॅक्सीकारांच्या फुड्यान की आमी तुमकां स्पीड गव्हर्नर लावचे ना म्हणून. ही न्यूज आसा 2018/1/2022 तारीख 22/1/2018. टॅक्सी ऑपरेटर्स विथड्रॉ स्ट्रायक्स आफ्टर अश्युरन्स फ्रॉम लोबो. ओके, सिंपल न्यूज आसा. टॅक्सी ऑपरेटरांनी आपलो स्ट्रायक फाटी घेतलो म्हणून 2018 ची न्यूज आसा. तीच न्यूज आनी एक आसा. टॅक्सी ऑपरेटर टेम्पररीली कॉल ऑफ स्ट्रायक आफ्टर डेप्युटी स्पीकर प्रॉमिसीस इंटरव्हेन्शन. मायकल लोबोन उतर दिल्ले की टॅक्सी जे स्पीड गव्हर्नर आहा ते लागचे ना म्हणून. हे मायकल लोबोन 2018 उतर दिल्या उपरांत टॅक्सी स्पीड गव्हर्नर आसा ते सगळ्या टॅक्सींक लावचे पडले. म्हणजे मायकल लोबोन हांगा परते गव्हर्नमेंटाच्या सायडीन एजंट कसो येयलो, लोकांक आपूण तुमच्या वाटेन आसा कशें दाखयलें आनी आमच्या गोंयच्या टॅक्सीकारांक फोंडांत घातले. हांव म्हणटा फोंडांत घातले. ह्या मायकल लोबोन ह्या फटींग मनशान लोकांक स्टेजीर येवन त्या आझाद मैदानाचेर, पवित्र आझाद मैदानाचेर येवन फटयले. मागीर 2021 जेन्ना हो मायकल लोबो परतो एकदा प्रोटेस्ट जालो, मायकल लोबो हो काँग्रेसीन वचपाच्या वाटेर आसलो, तेन्ना मायकल लोबोन एक स्टेटमेंट केलें की हे असलें गोवा मायल्साच्या बाबतींत एक स्टेटमेंट. हे स्टेटमेंट तेणी केल्लें. पर्रीकर डीड नॉट टेक पीपल इनटू कॉन्फिडन्स फॉर गोवा मायल्स. मायकल लोबोन हे स्टेटमेंट केलें की पर्रीकरान लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना गोवा मायल्स हाडटाना म्हणून तेणी स्टेटमेंट केलें. आनी तेणी आनीकूय भितर मेन स्टेटमेंट आहा भितर कितें म्हणलें, इफ गोवा मायल्स हे लोकांनी आयकपाक जाय, स्पेशली टॅक्सी ओनर जे आसा, टॅक्सी ड्रायव्हर जे आसा, जे थोडे अजून मेरेन मायकल लोबोक पिशे आसात. म्हणजे मायकल लोबो तांकां तेंचो देव कसो दिसता, नाल्यार मायकल लोबो तांकां हेल्प कसो करता कसो दिसता तांकां सांगपाक सोदता, की तेन्ना तेणी स्टेटमेंट केल्लें की इफ गोवा मायल्स इज एन एप बेस्ड टॅक्सी सर्वीस देन दे शूड नॉट कॉल द कस्टमर्स इन हॉटेल. If it is an app-based service, why is there a counter of Goa Miles in the airport? If it is app-based, why are they selling tickets at the counter? मायकल लोबोन ही उतरां काडलेली की तेंचे काउंटर कित्याक ते हॉटेलाचेर कस्टमरांक कित्याक पिकअप करता काय म्हणून तेणी सांगलेलें. तेणी हें केलें की गोवा मायल्स ही जी सर्वीस आसा ती सर्वीस सारकी ना आनी तेका लागून तेका गोंयकार सपोर्ट करिना म्हणून. हें स्टेटमेंट तेचें ऑगस्ट 12, 2022 हे स्टेटमेंट तेचे जानेवारी 26, 21 ह्या दिसा तेणी काडलेले. हेच मायकल लोबोन जसो इलेक्शन लागीं येयलें, आतां इलेक्शन लागीं येयलें, बीजेपीन तेका आपलो एजंट कसो काँग्रेसीन धाडलो, आतां तेका परत जिखोन येवपाक जाय आनी जिखोन येतलो तेका परत टॅक्सीकारांचे सपोर्ट जाय, कोस्टल बेल्टाचो सपोर्ट जाय. तेन्ना तेणी आनी एक स्टेटमेंट केलें. ह्या मायकल लोबोन आनी एक स्टेटमेंट केलें की हे स्टेटमेंट आसलें सप्टेंबर 8, 2021 म्हणजे ऑलमोस्ट इलेक्शन टायम 2022 इलेक्शनाच्या 3-4 म्हयने पयलीं तेणी स्टेटमेंट केलें कॅब एग्रिगेटर्स वोंट बी अलाउड टू पिक अप कस्टमर्स फ्रॉम हॉटेल्स बीच स्टँड इन गोवा सेज मिनिस्टर मायकल लोबो. म्हणजे गोवा मायल्साच्या ड्रायव्हरांक आनी त्या कॅबांक त्या टॅक्सींक हॉटेलार येवन कस्टमर उखलपाक मेळपाचे ना, नाल्यार बिचाचेर जे स्टँड आसा थंय येवन बिचाचेर येवन कस्टमर पिकअप करपाक मेळचे ना म्हणून मायकल लोबोन स्टेटमेंट केल्लें. हे केन्ना इलेक्शनाच्या टायमार, म्हणजे ज्या टायमाचेर टॅक्सीकारांक परते पिशान काडपाक जाय, कोस्टल बिचार जे लोक आसा तांकां परत पिशान काडपाक जाय, तेंची मतां घेवन परत निवडून येवपाक जाय म्हणून ह्या एजंटान ह्या मायकल लोबोन परत असले स्टेटमेंट केलें आनी टॅक्सीकारांक परत पिशान काडले आनी खुबश्या टॅक्सीकारांक ताका मतां मारली आनी ताका ह्या फटींग मनशाक निवडून हाडलो. आतां 3 फटिंगगिरी जाली तेची मायकल लोबोची. आतां आनीक दाखयता. मागीर तेणी कितें केलें ह्या मायकल लोबोन, ह्या मायकल लोबोन तेच्या पयलीं एक ओडीपी हाडलो अंजून. आतां हो मायकल लोबो गोंयकारांचे गजाली करता, गोंयकारांची बारीक बारीक रुमांचे गजाली करता, गोंयकारांचे अस्तित्वाचे गजाली करता. ह्या मायकल लोबोन
5 गावांची ओडीपी हाडली. कलंगूट, कानोळे, पर्रा हे सगळे गांव भितर आसले. तेचे मायकल लोबोचे आनी विश्वजीत राणाचे जेन्ना पेटले जेन्ना मायकल लोबो काँग्रेसीन आसलो तेन्ना अजून तिने उडकी मारून लागली. 13 जुनाक 2022 नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीन लेटर केले टू द चीफ टाउन प्लॅनर. हे हायकोर्टाचे ऑर्डर आसा, हायकोर्टाचे पयरूच एक ऑर्डर येयल्या तेतून आसा की जे ओडीपी या 5 गावांत जाला आणि ते जे रिजनल प्लॅन भायर मारून जे तेंच्यांनी नेक्स्ट तेंच्यांनी जी ऑर्डर काडलेली एक सर्क्युलर काडलेले की ओडीपी कंटिन्यू उरतली आणि रिजनल प्लॅन जो आसा पळय तो उरचो ना म्हणून आणि ओडीपी कंटिन्यू जातली म्हणून. सो तेका लागून हायकोर्टान ऑर्डर दिल्या की हे जी तेंची सर्क्युलर आसा हे सर्क्युलर इल्लीगल आसा आणि हे सर्क्युलर चलचें ना. आणि तेन्ना कोर्टाच्या त्या जजमेंटान आमी जेन्ना वाचता तेन्ना आमकां हे मेळ्ळें नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग ऑथॉरिटीन लेटर बरयलें चीफ टाउन प्लॅनराक. भितर तेंच्यांनी झोन कोणे चेंज केले, कितले झोन चेंज केले ते तेंच्यांनी बरयल्ले. हे लोकांक कळपाक जाय. तुमचे गांव हो मायकल लोबो जे सांगता म्हणजे तुमचे अंजुनाकारांचे जागे नाजाल्यार तेंचे कितें घरां आसा नाजाल्यार बारीक बारीक कितें रूम्स आसात ते लिगलायज करपाक रेग्युलरायज करपाक ह्या सरकारा कडेन आनी मायकल लोबो कडेन कायदो करपाक जायना. ते तुमकां पिशान काडटा. 1.5 वर्स तुमी तेच्या कडेन वयतात. कितलेशेच असेंब्ली जाल्यात. आतां मायकल लोबो आमकां सांगता की 1.5 वर आपूण असेंब्लीन डिस्कशन केलें. डिस्कशन करून केलें कितें? अजून मेरेन मायकल लोबोन रेझोल्युशन घेतलेलें ना अंजुनाच्या लोकांक लागून. अजून मेरेन तेका लागून कायदो केल्लो ना मायकल लोबो तेच्या बायलेन आनी तेच्या गव्हर्मेंटान. ह्या मायकल लोबो कडेन 1.5 वर्स ते आतां वयता जाल्यार मायकल लोबोन आपल्या सायडींच्यान नाजाल्यार तेच्या बायलेन आपल्या सायडींच्यान एकूय रेझोल्युशन घालूंक ना आनी तेचेर अश्युरन्स घेवन तेचेर कायदो करपाक ह्या सरकाराक भाग पाडूंक ना. पूण हांगा पर्येमाळ आसल्या गांवांत एनडीझेड झोन सेटलमेंट जाता, ऑर्चर्ड लँड सेटलमेंट जाता. अशे कितलेशाच गांवांनी ऑर्चर्ड लँड डेल्टिनाक लागून आयपीपीच्या जाग्यार आसा तो सेटलमेंट ऑर्चर्ड लँड सेटलमेंट जाता. थीम पार्क करपाक लागून बफर झोन पासून सेटलमेंट जाता. जाल्यार हांगा अंजुनाच्या लोकांक लागून कित्याक जायना? सिंपल क्वेश्चन. तुमी सरकारान आसा, डेव्हलपमेंटाक लागून गेल्ले आनी आतां तूं परतो एजंट कसो येता आनी एजंट कसो परतो सीएमा कडेन व्हरतलो तेंकां परत तेंकां पिशान काडटलो. हांव अंजुनाच्या लोकांक सांगपाक सोदता की हो एजंट तुमकां जाय कित्याक? तुमची केस तुमी झगडटा, तुमी लोकांक एकठांय करता, तुमी गांवार भोंवता जाल्यार ही बंटी अँड बबली तुमकां कित्याक जाय? हेंकां जर इतलेंच ज्ञान आसलें, हेंकां जर इतलीच नॉलेज आसली, हेंकां जर इतलीच तळमळ आसली जाल्यार ही बंटी अँड बबली ह्या लास्ट 1.5 वर्सान तुमकां लागून असेंब्लीन कायदो करपाक घालपाची आनी तुमकां ह्या फोंडांतल्यान भायर काडपाची. पूण तेंच्यान ते करूंक ना. कित्याक ह्या मायकल लोबोन गोवा मायल्सा कडेन 30 फकाणां गेली, स्पीड गव्हर्नरा कडेन 30 फकाणां गेली, टॅक्सी मिटरां कडेन 30 फकाणां गेली. इलेक्शनाक टॅक्सी मिटरांक पयशे वाटले, इलेक्शनाक टॅक्सी मिटर घातले आनी तेंकां आतां 4,500 वर्साच्या वर्सा रिन्युअल फी बाबड्याक टॅक्सीकारांक भरची पडटा आनी टॅक्सीकारांक फोंडांत घातले. लिटरली ह्या मायकल लोबोन फोंडांत घातले. आतां हो जो सर्क्युलर आसा जो हे आसा एनजीपीडीए जो लेटर आसा टू द चीफ टाउन प्लॅनर. कित्याक तेन्ना विश्वजिताचे मायकलाचे पेटले तेन्ना विश्वजीत मायकलाक वळखानासलो म्हणजे विश्वजीत सेटिंग करच्या पयलीं कोणाकूच वळखाना. मागीर तेका सेटिंग जाता, मागीर जसो जिताक कसो तो वळखानासलो. सो तेका आयज हें जालां तुका दाखयता पळय भितर तो क्लियर कट म्हणटा कलंगूट ओडीपीन लँड कन्वर्ट जाल्या कितली 6,78,996 6,79,996. तेन्ना कोण आसलो? ओडीपी प्रिपेर्ड अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ मिस्टर मायकल लोबो. ओके. मागीर ओडीपी आरपोरा केली, मागीर कानोळी केली 5,62,481 तेन्नाय मायकल लोबो आसलो. मागीर आरपोरा ओडीपी तेणी केली 2,56,809 आनी नागवा केली तेणी 81,903 आनी पर्रा केली 1,13,926.
आता हे सेटलमेंटा म्हणजे कितें, शेतां सेटलमेंट दाखयले, डोंगर सेटलमेंट दाखयले, कोणाक लागून, ह्या दिल्लीकारांक लागून. आनी ह्या दिल्लीकारांक लागून हो इंडियन हो मायकल लोबो करता पळय, आनी लँड प्रोटेक्शन, लँड सिलींग एक्ट करपाक सोदिना पळय मायकल लोबो, तेजे रिजन हेंकां गोंयकारांचे जमनी विकून, गोंयकारांच्या जमनीची दलालगिरी करून दिल्लीकारांक विकपाक जाय आनी गोंयकारांक रस्त्यार हाडपाक जाय, गोंयकारांक भिकारी करपाक जाय म्हणून हो मायकल लोबो आयज तो इंडियनाचे गजाली करतालो. जेन्ना केरला जी स्टेट आसा ती इंडियनूच आसा. केरला जर लँड प्रोटेक्शन बील आसा, केरला जर लँड सिलींग एक्ट आसा, जाल्यार गोंयान कित्याक जायना? केरला इंडियेच्या भायर ना. सो लोकांक मायकल लोबो तूं तुज्या लावाण्यांक पिशान काड, ते मसाज करता तांकां पिशान काड, ना तुज्या गळ्यान फाटल्यान चमचे लेमटे कशे भोंवतात पळय तुज्या फाटल्यान बिस्कीट उडयले की तांकां पिशान काड, ना जे आरजीच्या आंगार येतात पळय फुरफुरोन तांकां पिशान काड, जेंच्यान तुमची फक्त चमचेगिरी केल्यान तुमचे पयशे घेवन फक्त नाचला पळय तांकां पिशान काड. आमकां न्हू, आमी पिशे न्हू, हांगा शिकलेले मनीस हांगा बसल्यात आनी शिकलेले मनीस आर्जिनान, शिकलेले मनीस उलयता, तुका सांगता आतां तुवें हें केलें. आतां तितून क्लियर कट लेटरान बरयल्लें आसा, हें सगळ्या लोकांनी आयकपाक जाय. It is to state that the Sri Michael Lobo was chairman of the authority from the year 2012 to July 2019. The change of zone of Kalangut, Kandolim planning area of above subject as serial number 1, म्हणजे ते 6,78,000 की झाला तो, are done by himself by dictating the consultant Mr. Ashok D. Costa of Turbo Sketch that which survey number are to be changed to different zones. म्हटल्यार ह्या मायकल लोबो जेन्ना चेअरमॅन असलो तेन्ना ह्या एनजीपीडीएचे लेटर म्हणटा, आरजी म्हणना, ह्याच बीजेपी गव्हर्नमेंटाचे लेटर म्हणटा की मायकल लोबोन कानोळे कलंगूट जे झोन चेंज जावपाक जाय ते ओरली डिक्टेट केला, जमनीर पोचोन न्हू, डिक्टेट केला खंयचे लँड कन्वर्ट जावपाक जाय ते. मागीर the Kalangut Kandole draft and final ODP is prepared under his chairmanship. Therefore, he decided which areas to be changed and which area to be dropped from regional plan 2021. The officials who signed the plans besides Sri Michael Lobo as chairman were done under his instruction, directions, through oral objections, though oral objections were raised number of occasions saying that this is not the way of planning. कितें म्हणटा आयका, तुमकां कळपाक जाय. हितून एनजीपीडीए कितें म्हणटा, हे सरकाराचे एक डिपार्टमेंट टीसीबी डिपार्टमेंटाक बरयता आनी सांगता की मायकल लोबोक सांगलें की दिस इज नॉट द वे ऑफ प्लॅनिंग म्हणून, तरी तेणी तो प्लॅनिंग ओरली डिक्टेट करून केलो. फुडें इम्पॉर्टंट आसा. Reduction of MDR road and other roads, tenanted land, no development slopes, mangrove area with the thick habitation. The chairman was ensuring with the consultant to change the zone which he wanted, though not put in writing as per his oral instructions. The answer from Michael Lobo was that, important, boy, teka mangrove zone asa to change करपाक जाय आसलो, NDZ zone teka settlement करपाक जाय आसले, रोड्स तेका व्हडले व्हडले करपाक जाय आसले, सगळें जे आसा, आनी थोडे रोड बारीक करपाक जाय आसले, कित्याक तेका जे जे दिल्लीकारान जागे घेतले ते साल्वार करपाक जाय आसले, इलिगल स्ट्रक्चर आसा साल्वार करपाक जाय आसली. हे जेन्ना जालें, मायकल लोबोचो आन्सर कितें आयका. द आन्सर फ्रॉम मायकल लोबो वॉज दॅट आय एम चेअरमॅन एंड द लोकल MLA. I know what is required in said area. I have every right to change the zone of any area which he wants, and you, meaning officials, have to sign the plan the way he wants. म्हटल्यार आपल्या बापायचो फात, मायकलाच्या बापायचो फात कसो तेणी हे ओडीपी आपणाक जाय तशें रंगयले, जाय तशें डिक्टेट केल्यान तांकां सांगलें ऑफिसरांक की तुमी फक्त सायन मारा, तुमी फक्त कलर मारा म्हणून. आनी हो मायकल लोबो गोंय वाटोवपाचे गजाली करता. ही बंटी अँड बबली जी कलंगूट, कानोळे, पर्रा, नागवाची पाट घातल्याय, ते शिवोलेची पाट घातल्याय, आसगांवची पाट घातल्याय, अंजुनाची पाट घालपाक येयल्याय, तो ही दोगांय जाणां गोंयचे जमनी दिल्लीकारांक विकपाक लागून ही आयज दिल्लीकारांची आनी दिल्ली सरकाराची आनी बीजेपी सरकाराची एजंट जाल्ली आसा. हे गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय. हे तुमकां कागदपत्रां, ही कागदपत्रां जजमेंटातली, माझी न्हू, ही जजमेंटाची, ही स्टेटमेंट ही सगळी जजमेंटाची.
इलेक्शन दवरा तुम्ही. हे सगळें येयल्लें आहा पळय, हे सगळें येयल्लें आहा, हे डॉक्युमेंटेड आसा, हाय कोर्टाच्या ऑर्डरीन आसा. म्हणजे होया मायकल लोबो हें सगळें जालें, हें सगळें जावन ह्या बीजेपी सरकारान तेका आपल्या वांगडा घेतलो. ओके, बीजेपी सरकारान तेका आपल्या वांगडा घेतलो, सगळें केलें. मागीर हो मायकल लोबो एक दीस म्हणटा दोन 2022 जेन्ना हो जॉयन जालो तेन्ना हो मायकल लोबो एक स्टेटमेंट दिता. ऑगस्ट 12, 2022 मायकल लोबो स्टेटमेंट दिता. कॅनॉट स्क्रॅप गोवा मायल्स, टॅक्सी वील हॅव टू इन्स्टॉल मिटर्स. गोवा मायल्स स्क्रॅप करपाचे ना म्हणून इलेक्शनाच्या पयलीं हो गोवा मायल्साचेर टॅक्सी आडयतालो, व्हिडिओ काडटालो, हिरो जातालो, टॅक्सीकारांक पिशान काडटालो. आनी जसो हो जिखल्या उपरांत हो सांगता कॅनॉट स्क्रॅप गोवा मायल्स म्हणून, जाल्यार टॅक्सीकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आयज जर तुमकां उपाशी जर कोणें उडयला, तुमच्या वाट्याचे टॅक्सी लमाण्यांक दिला, तुमच्या वाट्याचे रेंट कॅब लमाण्यांक दिला, जाल्यार तेका जिम्मेदार हो मायकल लोबोच आसा. आयज जर तुम्ही तेजेर विश्वास दवरलो, तेच्या फाटल्यान परत गेले, तेजेर विश्वास दवरून तें चिंतलो की हो आमकां साल्वार करतलो म्हणून, जो मनीस महालक्ष्मी देवळान वचोन जर हांसपा शकता ते आपले हॅपिडंट दांत दाखोवन, जो मनीस हॅपिडंट आपले दांत दाखोवन जर तो खुर्सा कडेन वचोन हांसोन जर थंय शपथ घेवपाक शकता आनी तेजेर परतोन देवांचो विश्वासघात करून, देवांक फटोवन, लोकांक फटोवन जर बीजेपी जॉयन जावपाक शकता, ह्या मायकल लोबोचेर कितलो विश्वास दवरपाचो हे लोकांनी चिंतपाक जाय. आयज शिवोले तो आयज अंजुना अर्बन करपाचे गजाली करता. कित्याक ह्या मायकल लोबोन आपल्या बायलेक आयज शिवोलेचे आनी अंजुनाचे आनी आजगांवचे जागे खावपाक लागून, दिल्लीकारांक भरपाक लागून आयज तेणी आपल्या बायलेक ते निवडून हाडले. फुडल्या वर्सा तो आपल्या चेड्याक काडटलो आनी सालिगांव घालतलो, सालिगांव सोंपोवपाक 100% सांगता. फुडल्या इलेक्शनाक आपल्या चेड्याक तो सालिगांव घालतलो आनी सालिगांवचे जागे खावपाक चोरपाक परतो तो तेका थंय निवडून हाडपाची तयारी करतलो. हो मायकल लोबो इतले गोंयकारांचे गजाली सांगता, थंय 1.5 वर आपूण भाशण केलें म्हणून सांगता. जाल्यार ह्या ओडिपीन कानोळचे, नागवाचे, पर्राचे, कलंगूटचे जागे कन्वर्ट टुवेन कशे केले, डिक्टेट कशे केले की ही शेत कन्वर्ट जावपाक जाय, तो दोंगर कन्वर्ट जावपाक जाय. कोणाक लागून? गोंयकारांक लागून, ह्या दिल्लीकारांक लागून, काय कोणाक लागून? आनी जर तुमच्या सरकारा कडेन पर्गे मळांतल्या जाग्यार एनडीझेड झोन जर चेंज जावपाक शकता, कितलेशेच घाटयांक लागून तुम्ही तेंचे बस्ती वाटोवपाक लागून कायदो हाडपाक शकता, रातोरात भूमिपुत्र बील हाडपाक शकता, घाटयांक गोंयचे भूमिपुत्र करपाक तुम्ही शकता, जाल्यार हांगा कितली वर्सां रावल्ले गोंयकार आमचे जे धंदो करता तेंका लागून तुम्ही कायदो कित्याक करपाक शकना? तुमची भाशणात आमी कित्याक एवरी टायम आयकपाची? लोकांनी तुमच्या भाशणांनी कित्याक पिशे जावपाचे? तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ती बाबडी जाणटी आणटी आमची हा माय हा, तिची जागो घाटयांनी खाल्लो. कितलेशेच गोंयकार जे कोर्टान गेले, तेंच्यांनी ऑर्डरी हाडले, तेचेर अजून मेरेन तुमचे डेमोलिशन जायना. थंय घाटयांचे बस्ती जाले, घाटयांनी बंगले बांदले, लोकांचे जागे ग्रॅब करून, जाल्यार तेचेर तुझे स्टेटमेंट येना मरे. ती लोमाणे मसाज दिता तुका म्हणून तेंका दवरला, कितें आसा डील हा? 6 जाणां मसाज दिवपाक बसतात तुका, थंय येता घरा तुमगेर, विचारता तुका कित्याक तूं तेंका साल्वार करता न्हू, प्रोटेक्ट करता न्हू. सगळ्या मसाजकारांनी थंय बंगले बांदल्या, पीक लायटी विकता तेंच्यांनी बंगले लाडसारा विकता तेंच्यांनी थंय बंगले बांदला. लोकांचे जागे चोरून प्रायव्हेट प्रॉपर्टीन तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तूं 12 वर्सां एमएलए आसा, ते लोकांक जस्टीस दिवंक ना. तूं अंजुल आनी शिवोले दितलो. शिवोलची रेट कितें चल्ल्या? आजगांव रेट चल्ले 1,35,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर. शिवोले रेट चल्ले 70,000 to 80,000 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर. शेतांचेर तुमचो दोळो आसा. आमच्या भुरग्यांनी ओशेलान शेतार जे कन्स्ट्रक्शन बांदताले ते शेतान कन्स्ट्रक्शन आमच्या भुरग्यांक हाडोवचे पडले. आमच्या भुरग्यांनी थंयसर कंप्लेनी घातलेले आसा. आजगांव आमच्या कितलेशेच भुरग्यांनी कंप्लेनी घातल्या. तुजी बायल एमएलए जावन कितें करता? आमचो एमएलए पळय रे.
आमचो एमएलए पळय टीसीबीन वचोन तो रातभर बसता, तिचे प्रेशर हाडटा, कंप्लेनी घालता, स्वता आपल्या हातीन आपूण सायन मारून आपल्या लेटर हेडाचेर कंप्लेनी घालता आनी आपल्या गांवांक लागून गांव राखपाक लागून झगडटा. जाल्यार तूं कितें करता? तूं हांगा डिक्टेट करता खंयचे जागे कन्वर्ट करता दिल्लीकारांक लागून. सुटकेस टू सुटकेस. आनी मार्केटांत रेट आमी आयकल्या त्या भशेन चल्ल्या की 1 स्क्वेअर मिटर कन्वर्ट करपाक 5,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर चल्ला आनी हांगा तुवें लाखांनी स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट केला. सो तेजी कितें डील जाला आनी कितें ना ती तुका खबर आसतली. लोकांनी इमेजीन करपाचें 5,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर जाल्यार हांगा तेणी कमीत कमी तेणी 20 लाख स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट केला. जाल्यार 20 लाख स्क्वेअर मिटर इंटू 5,000 करून तुमीच पळया, तुमी कन्वर्ट तुमी पळया. मागीर मायकल आमकां ट्रॅक्टर दिता, थोडे बिये दिता आनी सारे दिता म्हणून हॅपी जावं नाका. तुमच्या भुरग्यांक फुडल्या पिळगेक तेंच्यांनी ह्या मायकलान कलंगूट बागा कलंगूट कॉन्स्टिट्युन्सीन जागो दवरूंक ना. आनी आतां दिलायला जी हांगा निवडून येयला पळय ती आतां तुमच्या शिवोलच्या लोकांक 1 स्क्वेअर मिटर पासून जागो दवरपाची ना. 1 स्क्वेअर मिटर सुद्धा जागो दवरपाची ना. आतां मायकल लोबो सांगता की गोंयकारांचेर हे जाले ते जाले. हांव लोकांक दाखोवपाक सोदता की आयच्या दिसा अंजुना कितें चल्लां तें आयच्या दिसा लोकांकूय कळपाक जाय. कित्याक हें जर लोकांक कळना जाल्यार प्रॉब्लम जातलो. कित्याक हे जे लोकांक पिशान काडटा, लोकांच्या घरांचेर आयज हे डेमोलिशन हाडटा, लोकांची घरां NTZ CRZ सगळें लागता म्हणून बोवाळ मारता. आयज हांगा हें रोमियो लेन म्हणून सकयल हें आसा पळय थंयसर तेजी ही सिवेज सकयल हांगा एवरी सिंगल डे येता, बिचाचेर येता. हे कालच्या दिसाचे फोटो. त्याच्या वयर जर तुम्ही पळयत हांगा डोंगराचेर सगळें त्याच्या फाटल्यान कन्स्ट्रक्शन येत आसा. कालच्या दिसाचे फोटो. कन्स्ट्रक्शन त्या डोंगराचेर NTZान कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. कोणाचे? दिल्लीकारांचे. आता हो फोटो पळय कशे स्ट्रक्चर उबे करता ते. हे कालच्या दिसा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, आयच्या दिसा कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. ते केदे व्हडले तेंच्यांनी लोखणाचे बार्स यूज केला ते पळया. ही कन्स्ट्रक्शन चालू करपाक हे पळया. एका NTZ लागना, एका CRZ लागना, एका परमिशना कशी मेळटा. हे पळया बीच आनी हे तुमीच पळया कशें खंयच्या हिलाचेर आसा आनी कसल्या स्लोपाचेर आसा. लोकांक सांगता मुद्दाम तुमी वागातोर फावड मारान त्या डोंगरांचेर पळया दिल्लीकारांनी कितें केला ते. तेका लागना म्हणजे तुमी कितें करपाक सोदता हो सरकार सगळो बीच लायन काडून तुमी मायग्रंटांक ह्या दिल्लीकारांक दिवपाक सोदता. व्हडली तेंची हॉटेलांक गिरायक जावपाक जाय म्हणून गोंयकारांचे रूम, गोंयकारांचे बारीक बारीक जे लॉजीस आसा, रेंटर हे आसा, रूम फॉर रेंट जे आसा पळय ते तुमी काबार करपाक सोदता गोंयकारांचे. आनी तुमी ह्या मायग्रंटांचे दिल्लीकारांचे व्हडले जे प्रोजेक्ट आसा पळय तांकां आतां तुमी अप्रुवला दिला, जेंकां कोर्टाच्या हितूंतल्यान ते भायर पडटा तांकां तुमी प्रोटेक्ट करतात. आनी सेम हो मायकल लोबो, ही बंटी एंड बबली, ही दोगांय जाणां गोंयचे आमचे जे कलंगूटचे वागातोरचे आमचे बीच जे आसा, कलंगूट बागा कांदोळेचे सिकेरीचे बीच आसा, त्या बिचाच्या शेक जे आसा ते शेकांच्या फाटल्यान दिल्लीकारांचे जे व्हडली असलीच रिसॉर्ट आसा पळय ती रिसॉर्टां साल्वार करपाक लागून ना त्या रिसॉर्टांक डायरेक्ट बिचाचो व्यू मेळपाक लागून तांकां शेकाचे ऑब्स्ट्रक्शन जाता म्हणून ते शेकवाल्यांक आयज त्रास करिता. थोडे शेककार मायकल लोबो वांगडा आसा. तांकां दिसता की आमचे शेक मायकल लोबोच वाचोवपाक शकता म्हणून तांकां देवान बरी बुद्धी दिवची. कित्याक जो मायकल लोबो देवाक फटोवंक शकता जाल्यार तो म्हाका दिसना तुमकां फटोवपाक फाटीं फुडें सरतलो. इतलीं वर्सां फटयल्लेच आसा. हो मायकल लोबो सगळे गेमी करता. हे सगळे कंप्लेनी घालपाक लायतात मुद्दाम. हो BJP गव्हर्नमेंट मुद्दाम कोणाक ना कोणाक तयार करता हायकोर्टान वचपाक आनी हे गोंयकारांचे धंदे, गोंयकारांची घरां, गोंयकारांची बारीक बारीक हॉटेलां, गोंयकारांचे रूम सगळे डेमोलिश करून उडोवपाक सोदता आनी दिल्लीकारांक सपोर्ट करपाक सोदता. आनी दिल्लीकारांची ही कन्स्ट्रक्शनां आयच्या दिसा सुद्धा नेटान चालू आसा. हेजेर मायकल लोबो उलयना, हेजेर बबली उलयना, बंटी एंड बबली उलयना. हे कशें चालू आसा? गोंयकारांचे तुमी डेमोलिश करता, गोंयकारांचे तुमी सील करता आनी हे कितें कशें चलता हांगा? ट्युरिजम घडयल्या आमच्या जाणट्यांनी. गोंयांत ट्युरिस्टांक प्रमोट केले आमच्या लोकांनी, स्पेशली आमच्या टॅक्सीकारांनी, आमच्या शेककारांनी.
आमच्या गोंयकारांनी स्वताची घरांनी रूम दिवन ते रिलेशन बिल्ड केले, हॉस्पिटॅलिटी दिली. तेन्ना तेंच्यानी चोडवां विकूंक ना, तेंच्या नायजेरियनाक दवरूंक ना, तेन्ना तेंच्यांनी ड्रग्स विकूंक ना. गोंयचें जेवण, गोंयची हॉस्पिटॅलिटी, गोंयचो कल्चर तांकां सेल केलो, गोंयचो कल्चर तांकां विकलो आनी तांकां परते परते तांकां गोंयांत हाडले. आयज ते खंय कस्टमर, आयज ते ट्युरिस्ट खंय. आयज येता फक्त चेडवांक लागून, आयज येता फक्त ड्रग्साक लागून, आयज येता फक्त बूम करपाक लागून, आयज येता फक्त पार्ट्यांक लागून, आयज येता फक्त रस्त्यार रावन जेवण करपाक लागून, आयज येता फक्त आनी फक्त मस्ती करपाक लागून आनी सोऱ्याक लागून. बरो ट्युरिस्ट आसा खंय. आयज कलंगूट कांदोळच्या लोकांक गांव सोडचे पडले. सेम परिस्थिती हांव अंजुनाच्या लोकांक सांगता. तुमकांय गांव सोडचे पडटले. जो तुम्ही एमएलए निवडून हाडला, लायफांतली सगळ्यात व्हडली मिस्टेक ह्या एमएलएक निवडून हाडला ज्याच्या घोवाची हिस्ट्रीच बासा, जेणे 9,500 मायग्रंटांची वोट बँक कलंगूट करून दवरला, लमाण्यांक कलंगूटचे बापूय करून दवरला, बिचाचे राजा करून दवरला. त्या मायकल लोबोच्या बायलेक तुम्ही हाडले, जी पर्राची सरपंच जाल्ले ना, ते पर्राची शेतां पुरोवन घाटयांक तिने दिल्ली आसा, तिका तुम्ही निवडून हाडले. ही फक्त बिल्डर भरतली, दिल्लीकारांची लॉबी भरतली, जमनींचे डील करतले, पैसे करतली आनी इलेक्शनाच्या टायमार परते तुमकां पैसे वाडटली, परते तुमकां पिशान काडटले. आतां लोकसभेचें इलेक्शन येयला, परते तुमकां पिशान काडपाचें काम लागून सीएमान आपले एजंटाक धाडलेलो आसा, ह्या बीजेपीन तुमकां एजंटाक धाडलेलो आसा. ह्या एजंटाचेर विश्वास दवरपाचो काय ना तो तुमी डिसायड करा, ते आमी तुमकां सांगचे ना. ते तुमी तुमची अक्कल लावपाक जाय, तुमी तुमची बुद्धी लावपाक जाय. जर तुमकां फोंडान पडपाक जाय, जर तुमकां त्रासान पडपाक जाय, जर तुमच्या अंजुनान आनी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जर लमाण्यांक भरपाक जाय, जर तुमचो गांव दिल्लीकारांक दिवपाक जाय जाल्यार हेंचेर विश्वास दवरा. आनी जर तुमकां जिखपाक जाय, तुमचें अस्तित्व टिकोवन दवरपाक जाय जाल्यार तुमची फायट तुमकांच झगडची पडटली. तुमच्या गांवांतल्या लोकांक युनायट रावचें पडटलें आनी झगडी करची पडटली. नाल्यार तुमचो गांव गेलो, तुमचें अस्तित्व गेलें आनी तुमी अंजुना रावपी लास्ट जनरेशन न्हू, लक्षांत दवरा. आयज कांदोळे कलंगूट लास्ट जनरेशनां जालीं. लोक थंय रावनात, बरे फॅमिलीज मूव आवट जाले. आयज तुमची परिस्थिती तीच जातली जर तुमी ह्या बंटी बोबलीच्या फासान शिरकाले जाल्यार. आमचें सांगपाचें काम आमी केलां. फुडें तें आयकपाचें काय ना आयकपाचें तें तुमचेर आसतलें. मायकल लोबोन कितली फटिंगपणां केले, कितले फावट टॅक्सीकारांक पिशान काडले, कसो आयज तो गोवा मायल्स घेवन सुशागाद आसा, हें सगळें तुमकां आमी दाखयल्लें आसा. कशे दिल्लीकारांक सपोर्ट करता, कशे वागातोरचे हिल जावन दिल्लीकार हॉटेलां बांदतात NDZ CRZ झोनान, तें तुमकां दाखयल्लें आसा. कशी तांकां परमिशनां मेळटा तें तुमकां दाखयल्लें आसा. कशी ODPन तेणें लाखांनी स्क्वेअर मिटर ओरली कन्वर्ट केलो, ह्याच गव्हर्मेंटाचो डॉक्युमेंट आसा, तोय तुमकां दाखयल्लो आसा. कशी NDZ झोन हेंच्या मिनिस्टरांच्या, हेंच्या आमदारांच्या पीएक लागून, नाल्यार हेंच्या आमदारांच्या इन्व्हेस्टमेंटाक लागून, ऑपोजिशन पार्टीच्या आमदाराच्या पीएक लागून, ऑपोजिशन आमदाराच्या इन्व्हेस्टमेंटाक लागून, लक्षात दवरा, ऑपोजिशन पार्टीच्या आमदाराच्या पीएच्या इन्व्हेस्टमेंटाक लागून, त्याच्या इन्व्हेस्टमेंटाक लागून पर्यमळाचो जो भाग आसा NDZ तो पासून सेटलमेंट करून तांकां IBPच्या अंडर जर हे परमिशन दिवपाक शकता जाल्यार आमच्या अंजुनाच्या लोकांक कित्याक वाचोवपाक शकता. विचार करा. देव बरें करूं.